भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 119 verse 105. या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे आमकां जीव दिता. आमची बेमिरान पयस करता. आमची अस्कत काय पयस करता. आमचे उणेपण पयस करता. त्या जण एकले ह्या सकाळीच्या वेळा खंय आसा आमी थंय आमी देवाची उतराची उसळणी करता आसतना सांगाता म्हणून अशें म्हणया आमी. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतर मुझ्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतर मुझ्या पावलाक दिवो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड मुझ्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड मुझ्या वाटेचो. उसवाड म्हज्या वाटेचो. उसवाड मुझ्या वाटेचो. Psalm 119 verse 130. तुझ्या उतराचे तुझ्या उतराचे उगडापण. उगडापण. तुझ्या उतराचे उगडापण तुझ्या उतराचे उगडापण. उसवाड दिता. उसवाड दिता. उसवाड दिता. उसवाड दिता. उसवाड दिता. उसवाड दिता. Psalm 119 verse 133. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्ल्या त्या म्हजी प्रमाणे पावलां सांबाळ. म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वाईट मुझे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वाईट मुझे जैत वायट वरिना म्हजे जावं. जैत वरिना जावं. वाईट मुझे जैत वरिना मनशाच्या जावं. जबरदस्तेंतलो मनशाच्या जबरदस्तीतलो म्हाका निवार. म्हाका निवार. म्हाका निवार. म्हाका निवार. म्हाका निवार. म्हाका निवार. आनी हांव आनी हांव तुजी आज्ञा पाळटलो. तुझी आज्ञा पाळटलो. तुज्या मुखामळसो परजळ. तुझ्या मुखामळाचो तुज्या मुखामळसो परजळ. तुझ्या मुखामळाचो तुज्या परजळ. साकराचेर फांकय. तुझ्या साकराचेर तुज्या फांकय. मुखामळसो परजळ. तुझ्या मुखामळाचो परजळ. तुज्या मुखामळसो परजळ. तुझ्या मुखामळाचो तुज्या परजळ. साकराचेर फांकय. तुझ्या साकराचेर तुज्या फांकय. साकराचेर फांकय. तुझ्या साकराचेर तुज्या फांकय. साकराचेर फांकय. तुझ्या साकराचेर Psalm फांकय. 119 verse 101.
वाईटाच्या मार्गार पाय दवरूंक म्हाका दिवं नाका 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 कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दिता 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 Psalm 119 verse 147 फांत्या आदी उठोन फांत्या आदी उठोन फांत्या आदी उठोन फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता हांव आदार मागता फांत्या आदी उठोन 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 हांव आदार मागता तुज्या उतराचेर हांव भरवसता तुज्या उतराचेर हांव भरवसता सांगा तुज्या उतराचेर हांव भरवसता तुज्या उतराचेर हांव भरवसता सांगा तुज्या उतराचेर हांव भरवसता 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 Psalm 119 verse 149 सर्वेस्परा तुझ्या विश्वासी मोगान सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगान सर्वेस्परा तुझ्या विश्वासी मोगान सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी म्हजो मोगान ताळो आयक म्हजो ताळो आयक म्हजो ताळो आयक म्हजो ताळो Psalm 119 verse 169 सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझ्या मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुज्या मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझ्या मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुज्या मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझ्या मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुज्या मुखार तुझ्या पावो. उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी सांगा दी. तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी. तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी. म्हजे मागणे आयक म्हजे मागणे आयक म्हजे मागणे तुझे मुखार येव म्हजे मागणे तुज्या मुखार येव. म्हजे मागणे तुझ्या मुखार येव म्हजे मागणे तुज्या मुखार येव. तुझ्या बसवण्या प्रमाणे म्हाका निवार तुज्या बसवणे प्रमाणे म्हाका तुझ्या निवार. बसवण्या प्रमाणे म्हाका निवार तुज्या बसवणे प्रमाणे म्हाका निवार. तुझ्या बसवण्या प्रमाणे म्हाका निवार तुज्या बसवणे प्रमाणे म्हाका निवार. Psalm 119 verse 50 Psalm 119 verse 50 तुझे उतर म्हाका जिवी दिता म्हण तुझे उतर म्हाका जिवी दिता म्हण. तुझे उतर म्हाका जिवी दिता म्हण तुझे उतर म्हाका जिवी दिता तुझे म्हण. उतर म्हाका जिवी दिता म्हण तुझे उतर म्हाका जिवी दिता म्हज्या म्हण. कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण म्हज्या मेळटा. कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण म्हज्या मेळटा. कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण म्हज्या मेळटा. कश्टान म्हाका भुजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Psalm 119 verse 65 तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा. तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा. तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या उतरा प्रमाणे तुझ्या सर्वेस्परा. साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय तुझ्या साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय. तुझ्या साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय तुझ्या साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय. Psalm 119 verse 68 तू बरो आणि बरे ते तू करताय तू बरो आणि बरे ते तू करताय. तू बरो आणि बरे ते तू करताय तू बरो आणि बरे ते तू तू करताय. बरो आणि बरे ते तू करताय तू बरो आणि बरे ते तू करताय. तुझे कायदे म्हाका शिकय तुझे कायदे म्हाका तुझे शिकय. कायदे म्हाका शिकय तुझे कायदे म्हाका शिकय. तुझे कायदे म्हाका शिकय तुझे कायदे म्हाका शिकय. सम्या जेजू सम्या जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळी तुझ्या उतराची उसाळणी आम्ही केला तुझ्या उतराची उसळणी आम्ही केल्या. तुझे उतार उजा सारखे तुझे उतर उजा तुझे सारखे. उतार दोन तरेच्या तालवारी सारखे तुझे उतर दोन तरीच्या तलवारी सारखे. ये सम्या जेजू ये सम्या जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळच्या वेळार आमची काळजां मना उजवाडाय आमची काळजा मना उजवाड. तुझ्या उतरांत आमकां बळवंत कर तुझ्या उतरात तांकां बळवंत कर. देवसराच्या आणि काळोखाच्या सक्तेतावन देवसराच्या आणि काळोखाच्या सक्ते वाईट पदवेतावन वाईट पदवे आमकां संपूर्ण सुटका लाभय आमकां संपूर्ण सुटका आमकां लाभय. संपूर्ण सुटका लाभय आमकां संपूर्ण सुटका सम्या लाभय. जेजू सम्या
जेसू, तुझ्या भगवंत रक्तानं, तुझ्या भगवंत तुझ्या रक्तानं, पवित्र रक्तानं तुझ्या पवित्र आमका रक्तानं नितळ कर, आमका नितळ आमका कर, नितळ कर. आमका नितळ हे कर. घडी आमच्या दोळ्या आम्ही तांपी आवडा आणि या गायनात बाग जेजू उतार देवाचे जाऊन सांग. जेजू उतार देवाचे या वेळा सुमार 7 मिनिटं देवाचे उतार तुम्ही उसारला. ते उतार आमच्या भितर काम करता आयच्या दिसा. ते उतार आमकां सोडयता, सगळ्या सांगळेतावन आमकां सुटका आणि सडवण प्राप्त करता. हर एका दिसा तुम्ही हांगा टेस्टमनी आयकता. देवाचे उतार उसारल्या द्वारे, देवाच्या उतराची उसारणी केल्ल्या द्वारे, देवाच्या उतरात बळवंत जाल्ल्या द्वारे, देवाच्या उतरात काळजा भितर इकल्या द्वारे, देवाच्या उतराद्वारे जिवीत बदलल्या द्वारे आज तेच उतार संपूर्ण सुटका आणि सडवण प्राप्त करतले. सतत जर आमच्या दुनियात काळजा दवरया आणि सगळे गायना भाग्यत असताना पवित्र आत्म्याचे सकत आमच्या जिवितांत देवाने उद्या वळा. आणि जीवे दारीचे तलवारी सारखे जीवित बनू सकते. उतार देवाचे, उतार देवाचे. बघाल बाप्पा तुझ्या उतरांत या सकाळीच्या वेळा आमकां बळवंत कर बाप्पा. बाप्पा आम्ही अस्कत संवसारी उतरांत आम्ही दिसान दीस बळवंत जाल्ल्या बरी जावन आसा. आम्ही अस्कत सत्य आसा बाप्पा. या सकाळीच्या वेळा मागता हांव बाप्पा. आज अस्कत जाल्या आमची मोग, आमची कूड अस्कत जाला, आमची काळीज अस्कत जाला बाप्पा. तुझ्या मोगान आमकां आज भर बाप्पा. सगळ्या वाईटात निवार बाप्पा. गरजे वता बाप्पा त्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मुखार आसात. कष्टातली या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मुखार आसात. अस्कत असले आमची पावंडा या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मुखार आसात बाप्पा. धाड तुझे उतार जेजूस तुझे उतार जावन आसा. सोम्या आमची काळजा मन उस्माड. कष्टांत हांव निवार. अस्कत काय सोडय. अनवरत सुटकला पळय. कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणाचे डायलिसिस आसा, कोणाचो किमो आसा. आज वेगवेगळ्यो समस्या दारा लागीं उब्या आसा. सोम्या आमी कोणा उलो मारूं शकता. सोम्या तूं आसाय, तूं आसाय सासणीची, तूं आसाय म्हज्या जिविताची वाट, तूं आसाय म्हजो आदार, तूं आसाय म्हजें सर्वस्व. म्हज्या जेजू, हे जेजू, हे जेजू, जेजू तुझ्या बळवंत उतरा, तुझ्या बळवंत उतरा. म्हाका बोरायच्या दिसा, बोरायच्या दिसा, बोरायच्या दिसा बापा. सगळ्या गरजे वता तुझ्या मुखार उबारता. सकाळच्या वेळा ती पवित्र आत्म्यान भरो दी बापा. जणकले एकडी दोळे दापा. पवित्र सगळ्यात अनुभव करा वेळा. कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणाचे मेडिकल आसा, कोणाचे टेस्ट आसा, कोणा किमो आसा, कोणा डायलिसिस आसा. एकचे बरे कार्य वेचर आसा. हेच्या दिसा म्हाक पवित्र आत्म्या निराश जाय नाका. तरणाट्यानो, भुरग्यानो, वडिलांनो सकाळच्या वेळा आज मागा पवित्र आत्मा तुमकां लीड करून दी, गाईड करून दी. पवित्र आत्मा तुमकां शिकोवन दी. तुवें दरची वाट सुम्याक समर्पी आवळा. भुरग्यानो तुमची एग्जाम, तरणाटे तुमची एग्जाम, तरणाटे तुमचो फुडार जेजूच्या हातांत दिया. आज समर्पिया. इस्रायल आसता हर एकल्या बाबडानो, अमेरिका तशेंच मागच्या इराण, तशेंच दुबय, कुवेट, कतार, बारीन समर्पिया. आमची जिवीत जेजूक दिव्या. जेजू आमच्या द्वारी हे सगळे झूज अस्कत काय अडकळो नापैस करून दी. सगळीची सकत सगळ्या फुडारांचेर देवून येऊ देवळा, रायांचेर देवून येऊ देवळा. जेजू तुझ्या आत्म्याक, तुझ्या आत्म्याक
मोगाचें सकाळीच्या वेळार आम्ही देवाची उतराची उसारणी केला 7 मिनिटां म्हज्या मोगाचें हांव कितली टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरूंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार हर एकली तुमी दिली टेस्टमनी कितें जावन आसा आमी देवाचे उतार उसारणी केले वाचते वाचते वाचून सोडूंक ना ते उतार म्हजे काळजांत हांवें घेतले इतलेच मात्र न्ही त्या उतरानच म्हजे काळीज म्हजें मन संपूर्ण बदलालें वय म्हज्या मुखाचें आज तेच उतार जर आमी उसारता त्याच उतराचेर पात येता देव तुझे जिवितान कितें तरी करूंक शकता एकडे वाचया आमी देवाचे उतार प्रत्येक तरान उतार आमकां अशें म्हणटा एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 26 निर्गमनान 15 वोळ 20 आनी 6 एकडे वाचया आमी उतार अशें म्हणटा की आमकां ताणे तांकां म्हळें ताणें तांकां म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो सर्वेस्पर तुमच्या देवाचो ताळो तुम्ही ऐकाशा जाल्यार ताचे दिश्टीन सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुम्ही ऐकाशा जाल्यार ताचे दिश्टीक ताच्या दृष्टीक सारखे म्हूण दिसता ते करशा जाल्यार आणि ताच्या आज्ञाक आणि उपादेशाक कान दिवन ताचे सर्व कायदे कान दिवन सर ताचे कायदे तुम्ही पाळशा जाल्यार इजिप्तान धाडलेली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचोना कष्ट तुमचे जैत व्हरचे ना कित्याक जुवा प्रमाणे शिपोर तांकां म्हणटा की हांवें कश्टाचे जैत वेला अस्कतकेचे जैत वेला असमाधानाचे जैत वेला कित्याक हर एक आमच्या कश्टान कष्ट जेजून ताणें ताचेर घेतला मातये प्रमाणे शिपोर्तान 8 वोळ 16 आनी 17 आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 16 and 17 सांज जाता जायत्या देवसार लागलेल्या लोकांक जायत्या जाणां जेजू लागीं हाडले जेजून आपल्या एकच उतरान तांकां सुटका आनी सडवण लाभयली एकच उतरान इसाया प्रवादन सांगल्या बरी आमचो रोग ताणें ताचेर घेतलो आमची अस्कतके ताणें ताचेर घेतली म्हणजे आमचे सगळे उण्यापण ताणें ताचेर घेतला उत्पत्ती पुस्तकांत एकडी आमी जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 7 उत्पत्ती पुस्तकांत 4 वर्स 7 आमकां अशें म्हणटा की जर तूं बरें करशी पळय म्हज्या मोगाचें सेंटन्स अशें म्हणटा की प्रत्येक उत्पत्ती पुस्तकांत 4 वर्स 6 वाचया तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें कायनाचे भितर राग आसलो कायनाचें बलिदान देवाक मानवाना म्हूण कायनाक कळीस जालें कायनाचे तोंड मुखा म्हूण भावूंक सुरू जालें ताचे भितर असतो राग ताच्या तोंडाचेर दिसूंक सुरू जालें म्हज्या मोगाचें न्हू सदांनी 5 वर्सां जावन देवाचे उतार तुमी आयकतात रिपीट करतात ह्या बायबल तुमच्या लागीं आसा डिवायन मशीद तेर्स कितें करते आसा आज माय सुने बोक्षिता गी सून मायक बोक्षिता गी घोव बायले बोक्षिता गी बायल घोवा बोक्षिता गी भाव भयणी बोक्षिता गी भयण भावा बोक्षिता गी आमी बायबल वाचता बदलावण खंय आसा परिवर्तन खंय आसा म्हज्या देवाचो ताळो आमी कितले आयकता पळया कायनाचे भितर एक अस्कत आसता जांफरो देव कायनाले म्हणटा जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 6 तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें हे सेंटेन्स नोट करून घ्या म्हज्या मोगाचें न्हू आज तसो सर्ग आनी संवसार आसलो देव म्हाका आनी तुका म्हणटे आसा आमची कितली करेजमा कितले आत्म्यान आमी थोड्या फावटी चिंता आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळा हांव तुमकां एक गडीत सांगता एका भयणीन दिल्ली गडीत अशी आसा गे ब्रदर सुमार 19 years हांवें कोर्टान केस नासली कोर्टान केस झुजताले कित्याक म्हळ्यार आमी म्हाका तेग जाण भाव आनी हांव एकली भयण विशय अशी जाली की मम्मीक हांवें पळयले आनी ऑपरेशन पयशे धाडले सगळे हांवें जावन आसा आनी सगळे सडन इम्प्रुवमेंट हांवेंच केले जाल्यार वांट्याच्या वेळार आमचे भाव म्हणाले एक कॉल वांटे करया हांवें म्हणलें ना म्हाका 80% जायचे कित्याक वॅल्युएबल जागो तो 80% जायचे आनी
तुमकां सगळ्यांक 40%. आनी भाव आयकना जाले. मागीर म्हाका राग आयलो. म्हाका कांयच करूंक जावना. हांवें कोर्टान केस केली. झुजली वर्सां झुजली. ब्रदर, लास्ट 2 वर्सां पयलीं अचानक म्हणल्यार बरी म्हाका ब्रश्टान रगत येवंक सुरू जाले आनी गांठ उदी येवन पळयली हांवें. त्या दीस म्हाका चिंत्याक जाणा भुरगीं आपूर बरी राणये बरी म्हाका पळोवन आसा. कांयच म्हाका उणें ना. आनी म्हजो गोवी बऱ्या हुद्द्यार आसता. म्हाकाय बरें काम आसता, पयशे आसा, सगळें आसा. आनी डॉक्टर म्हणालो 4th स्टेज कॅन्सर. त्या दीस हांव चिंतूंक पावली. हांव इतली वर्सां देव सतळो आयकता. कितले म्हजे भितर तो ताळमें जिरोन घेतला, कितलो म्हजे भितर ताळमें घेतला. हांव 18 वर्सां म्हज्या काळजाचे दार हांवें बंद करून दवरूं नागी. 18 वर्सां देव सराक अवकाश दिवं नागी म्हजे भितर काम करूंक. आज खंयच्या तोंडान हांवें देवाक उलो मारचें, देवा म्हजी कॅन्सर बरी कर म्हणून. कोर्टान केस आसा. भावाची तोंड हांव पळयना. भाव तिचेर मेळ्ळ्यार ताका पळोवन अनेका वाटेर वेते आसा. 3 फावटी भावानी म्हणलें राजी जाया म्हणून हांव आयकोंक ना. कित्याक म्हजे भितर म्हजें म्हणलें एक आसलें. हांगा पळय उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 म्हणटकीर तेन्ना सर्वेस्परांक कायनाक म्हणलें. तेन्ना सर्वेस्परांक कायनाक म्हणलें, सेम देव एवरी डे म्हाका आनी तुका उलो मारता आसा. 18 वर्सां देव म्हणालो पाये सोड राजी आसा. वॉट एवर तांगे 3 वांटण हांवें तुका दिला, ताजे 10 वांटण हांवें तुका दिला. तुज्या त्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केला. तुजे 3 जाण भुरगे आज उंचल्या हुद्द्यार आसात. चिंतिनांतले जोड तुज्या भुरग्यांक दिला. तुज्याले जाय जाल्ले आसा. तुज्या खंयच्याय वस्तूक हांवें हात लावना. आज 18 वर्सां हे पिडा तुका जावं दी, तुज्या घोवाक जावं दी, तुज्या त्या भुरग्यांक हांवें दिवना. आज 18 वर्सां हांवें तुका राखून व्हरते आसा, सांबाळून व्हरते आसा. तूं झुजतय. त्या दीस ती म्हणटागी हांव तुज्या मागणे सदां आयकतलें. जाल्यार भितर वचना. एक दीस 4th स्टेज कॅन्सर म्हणटा आसतना सगळें म्हाका रिवील जालें. सगळें म्हाका उडास आयले. पळया तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें, तूं कित्याक रागार आसाय? कित्याक? विसण जाग्या की आज तुजें आवक तुज्या देवाच्या हातांत आसा. कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 म्हणटा की भरपूर ग्रेस कायन भरलेले आकाशाचे दार सर्गीचो बाप तुज्या खातीर उक्ते करूंक तयार आसा. आमी इल्लेशे दर बसल्या की सोडूंक तयार ना. देव सरान आमकां जायते फावटी कठोर करते आसा. जायते ग्रेस कायन भरलेले दार ग्रेस सर्गीचे दार तो तुज्या आनी म्हज्या खातीर उक्ते करूंक तयार आसा. त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचेरू की कायनाक म्हणटा की तूं कित्याक रागार आसाय. आज इतलेशे सेंटेन्स आमच्या मुती व्हरा. आज बरें 50 फावटी आनी ते बरोवचे मात्र न्ही, ते आज आमच्या काळजा भितर वचूं दी. कायन परतून म्हणटा पळय, तेन्ना सर्वेस्परांक कायनाक म्हळें तूं कित्याक रागार आसाय. तूं कित्याक देवाक कळीत आसते कित्याक म्हूण सांगता पळया की तूं कित्याक रागार जालय. आनी तुजें तोंड कित्याक बावला. करपाल्ल्या बरी जाला, गळोन गेल्ल्या बरी जाला. कित्याक? तुज्या भावा पळयत आसतना, तुज्या भयणी पळयत आसतना, तुज्या बायले पळयत आसतना, तुज्या घोवा पळयत आसतना तुजें तोंड कित्याक करपाचें आसा? कित्याक गळटें आसा तुजें तोंड? कित्याक? तुज्या शेजारा पळयत आसतना तुजें तोंड कित्याक तिशीर गुंडायतें आसाय? सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाक तुजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयल्या देवाक तुज्या विशय कळीत ना गी. कीर्तन 130:9 वळ 1, 2, 3, 4 म्हणटा. साम 139 वर्ड्स 1, 2, 3, 4 म्हणटा की तूं उठताय, बसताय, चलताय, कितें करते वॉट एवर तुज्या देवाक कळीत आसा. म्हज्या मोगाचेर आमचे भितर कितले देव बिरांत आसा. आज आमी कितलो देवाचो ताळो आयकत आसा. पळया परतून मुखार या. आमी म्हणटा तुजें तोंड कित्याक बावलां. तूं जर बरें करशी तुय
कित्याक मानवो नजो तुवें कित्याक मानवो नजो आज 4th स्टेज कॅन्सर ही बहीण क्विकली पोट्टा रिटेडे गेली रिटेडे वचून तिणें सुम्या लेगी मागली कुरपा तिका भोगसूंक जायनातले त्या काळजांत थोडें हर्ट फिलींग आसलें सगळें तिणें रोडोन भायर काडलें येवन त्या 11 जाणां भावा लागीं ती राजी जाली म्हज्या मोगाच्या न्हू राजी जावन परतून ती ट्रिटमेंटाक गेली डॉक्टरान 4th म्हणलें 3rd आयली कॅन्सर 2nd आयली 1st आयली म्हज्या मोगाच्या न्हू आज त्या पिडेतान संपूर्ण तिणें सुटका जोडून घेतला देवाक तुका आशिर्वादीत करूंक वेळ लागना देवाक तूं आपणूक वेळ लागना देवाक तुका त्या स्टेजीर पावूंक वेळ लागना हांवें आनी तुवें देवा लागीं बळवून जावन रावूंक जाय हांवें आनी तुवें देवा थंय एक जावन रावूंक जाय त्या खातीर पळया हांगा म्हणटकीर जर तूं बरें करिनय पाता तुज्या दारा लागीं पारात करून आसा वेट करन आसा पयस ना आज खोटेपण देवसार पयस ना आमकां कोण लिंब उडोवची गरज ना तागाड घालची गरज ना हांगा म्हणटा पळया हांगा खंय सांगून हांगा म्हणटा पळया पाताक तुज्या दारा लागीं वेट करन आसा राखोन आसा ते तुज्या भितर रिगोन सगळें तुका नाश करते आसा पळया कायनाच्या जिवितांत ते रिगले आनी आबेलाक कायना जिवीशमान सोडले म्हज्या मोगाच्या न्हू देव एका दिसा म्हणटा की तूं कित्याक रागार आसा मेरी तूं कित्याक रागार आसा स्टेवन लॉरेन्स तूं कित्याक रागार आसा वेरोनिका तूं कित्याक रागार आसा मोनिका तूं कित्याक रागार आसा एवरी डे देव आमकां जागयते आसा आमी आमचे कान बंद करते आसा मोगाच्या दोळा आमचे दांपया आमचो हात आमच्या काळजात दवरया म्हाका सकाळीच्या वेळा हो बुधवाराचो दीस तुमकां एक आशिर्वाद असो बेसवसो जावं दी आज जण एक देवाचो ताळो आयकोचो दीस जावं दी देवाचो ताळो आयकोचो दीस जावं दी देवाचो ताळो देवा उतार आज जेजू जावन आसा जेजू जावन आसा जेजू जावन आसा आज प्रत्येक तरान म्हाका वैसम्य जेजू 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 उलय जेजू म्हज्या लागीं तूं उलयते सदांच म्हाका आयकूंक जायना उगड म्हजें काळीज उगड म्हजें मोग उगड म्हजी जिबीत बाबा भयणी उगड उक्तें करी आमचें काळीज आज म्हजें काळीज हांवें उक्तें करीचें म्हजें काळीज हांवें उक्तें करीचें सुमेचो ताळो आयकून देवसराचो न्हय वैसम्य जेजू जेजू आपोड जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका बोल तुज्या स्पिरितान म्हाका बोल तुज्या कृपेन म्हाका बोल मोगाच्या न्हू देव तुमकां जण एकल्या वर्त आशिर्वादाचो दीस पाव करूं दी उठता बसता चलता आसतना देवाचो ताळो आज आमकां आयकून दी मात्र न्हय देव आमचे उलयता आसतना आमचे कान दापून दवरचे नाका आमचे कान उक्ते करया आमचे काळीज आमी उक्ते करया म्हज्या मोगाच्यान एनोस केल्ल्या बरीस आज बुधवार दीस आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बिरुंडा आज आनी फाल्यां 2 दीस वर्ते कन्वेन्शन सकाळी 9 ते 4 सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक आमी एनोस करना ह्या दिसान 13, 14, 15 म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या 3 दिसाच्या वर्त्या कन्वेन्शन आर्च डायस ऑफ बॉम्बे प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या बायबल कन्वेन्शन 3 दीस फादर जोसेफ एडट आनी फादर मॅथ्यू इलेवेंगल प्रत्येक तरान आमचो आर्च बिशप जॉन रॉड्रिगस तशेंच बिशप बर्तल बरेट्टो आनी इतर ह्या जाग त्या सुवातेर आसतले मांडावळ तुमकां सगळी कळीत आसा तुमची नांवां 9702957091 वेगीचे वेगळी दाखल करा आनी प्रत्येक तरान हे प्रमोट जावं दी पोस्टर एकामेकाक धाडा आनी ह्या करेस्माक 3 दीस बळवून जेजू थंय आमी एक जावन रावया ताची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करून पवित्र आत्म्यान भरून दैवी कृपा आमी जण घेवया आमेन. प्रेज द लॉर्ड मोगाचनो आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. मार्चाच्या 6 आनी 7 तारखेर सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च आसगांव सावंतवाडी हांगासर सकाळी 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत प्राचीन काळाचे विशेष रितीन मांडून हाडल्या
सर्वांक एक ओत्तायचे आपोवणे जावन आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी तर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. सांगातच डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सावंतवाडी, आसगांव तशेंच लागीं आसल्या हर एका लोकांक एक ओत्तायचे आपोवणे जावन आसा. आनी जेजू ख्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां ह्या मागण्या विधीन आमी जोडून घेवया. मार्चच्या 8 तारखेर डिवायन मर्सी चर्च वडगांव शेरी पुणे हांगासर एका दिसाची विशेष रेतीर सकाळी 10 वरां सांजेर 5 वरां पर्यंत मांडून हाडल्या. हर एका लोकांक एक ओत्तायचे आपोवणे जावन आसा. पुणे तशेंच लागीं आसल्या सर्व लोकांक एक ओत्तायचे आपोवणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान ह्या एका दिसाच्या रेतीरेन जेजू ख्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, डिवायन मर्सी टीम आनी तर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. शांती म्हणली भयण बोंबायतावन तिच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा डिसेंबरान तिच्या पुताचें काजार फिक्स जाल्लें आनी त्या काजराक मस्तू आटकळ्यो आयिल्लें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. आतां ताचें काजार बरें तरान जाल्या. तिजें दुसरें साक्ष जावन आसा. 8 वर्सां तावन तिका डिस्क प्रॉब्लम आसलें आनी कितले गुळयो काण गेल्यारी ती गूण जायनातलें. ती डॉक्टरा कडेन गेल्ले त्या दळान ते डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें. ती ऑपरेशन करूंक मस्तू भियेली आनी त्या दळान तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. तितलेंच नासतना ती मागण्यान ती मस्तू भक्तेन भाग घेवन आसली. आतां तिका 1 म्हयन्याच्या गुळी दिल्या आनी ती मस्तू गूण जाल्या. तिजें तिसरें साक्ष जावन आसा. तिच्या दुवेक एग्जाम आसलें आनी ताच्या दुवेन एग्जामान बरें पास जायचें आनी ताणें बरें मार्क्स काडिचे म्हणून तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. त्या तिनी पेटिशना खातीर ती दीस आनी रात रिपीट करनासली. आतां पुराय तिका बरें मेळ्ळां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजां तावन अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव ताच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा तो एक कामाक जॉयन जावंक इंटरव्यू दिवंक गेल्लो आनी ताजे इंटरव्यू पास जावन ताज्या मॅनेजरान म्हणलें की तुवें ब्लड टेस्ट आनी तुजे मेडिकल रिपोर्ट हाडून आमकां दाखयचे म्हणून. तेन्ना ताजे मेडिकल रिपोर्ट पॉझिटीव येवन दी आनी खंयचेय प्रॉब्लम जायनासतना आसून दी म्हूण सांगून ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी ताका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड तो दीस आनी रात रिपीट करनासलो. आतां ताजे मेडिकल रिपोर्ट फिट म्हणून आयलां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य जेजूक तो काळजां तावन अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या भावाच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भावाच्या कुडीच्या लेफ्ट सायडीन सारकें ब्लड सर्क्युलेशन जायनासल्या कारणा खातीर ताच्या हाताच्या आनी हातांच्या बोटांचें फंक्शनींग समज जायनासलें. आमी डॉक्टराक कन्सल्ट केल्ल्या वेळार डॉक्टरान शिरेचे प्रॉब्लेम आसा आनी एक सर्जरी करीचें म्हूण आमकां तिळसिलें. त्या वेळार आमी जायते निराशी जाल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेलें आनी आमचे कश्ट तांकां सांगून आमचे खातीर मागा म्हूण आमी विनंती केली. तांणी आमकां देवाची उतरां दिलीं. ती उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां ताची सर्जरी बऱ्या तरेन जाला आनी आतां ताची भलायकी बरी जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्परेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या धुवेच्या जिवितान तशेंच ताच्या आवयच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे धुवेक सबार तेंपातावन शेळ आनी कुंकली आसली. कितले वखद केल्यारय गूण जायनासलें. तशेंच म्हज्या आवयचे केस झडटले. ह्या दोनी पिटिशना खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां आमचे समस्या सांगून आमचे खातीर मागा म्हूण आमी विनंती केली. ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं आनी ती उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उत्साहान मागून आसल्या. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी धूव बऱ्या भलायकेंत आसा. ताचे शेळ आनी कुंकली संपूर्ण तरान रावला. तशेंच म्हज्या आवयचे केस जडचे समस्ये परिहार जाल्या. ह्या दोनी उपकारां खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळे धाकट्यांचे मागणें तूं आयकताय. तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय.